सगळ्यांकय नमस्कारो. मिगेल नांव कविता कामत. आमगेल प्रपंच यूट्यूब चॅनलाचे क्रिएटर हांव. मिगेले परिचय विडियो मिगेल अनेक चॅनल अंत आसा. ताजे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स अंतु दिवन आसता. आयकुचे आसक्ती आशिल्ली चेक कराती. मिगेल गांव चिಕ್ಕमಗಳೂರು ಜಿಲ್ಲೆಚೆ ಕೊಪ್ಪ. ಮಿಗೆಲ್ ಆನು ವೆಂಕಟೇಶ್ ಕಾಮತ್, ಅಮ್ಮ ಸುವರ್ಣ ಕಾಮತ್, ಮಿಗೆಲ್ ಭಾವು ರಾಘವೇಂದ್ರ ಕಾಮತ್ आनी ಬೈणी ಸವಿತಾ ಶೆಣೈ. ಮಕ್ಕ ಹೊರಡಿದ್ದವನು ಹಾವು ಬೆಂಗಳೂರು ಆಯಿಲಿ. ಮಿಗೆಲ್ ಬಮ್ಮುಣು ಮಂಜುನಾಥ್ ಕಾಮತ್. ಮಕ್ಕ ದೋನ್ ಚರ್ಡುವ ಶ್ರೀ ಆನಿ ಶಮಂತ್. ಮಕ್ಕ ಸಾಂದುಕುನು ಕಾಣಿ ವಜ್ಜುಚೆ म्हण ಭಾರಿ ಪ್ರೀತಿ आनी कन्नडा भाशेरी आनी आमचिगल भाशेरी भारी प्रीती आनी अभिमान. आमकां कितलें साध्य आसकी तितलें शुद्ध जावन उलोवका म्हणचे मिगेल अनिसिके आनी अभिप्राय. 2021 ಇಸ್ವಿಂತು अशीची म्हाका एक दिसलें, म्हाका काणी बरोवचे आसक्ती आस नवें, हांव कसलें एक यूट्यूब चॅनल सूर कोरनय म्हणून. मिगेल धुवे लागीं डिस्कस कोरनु तीन म्हाका हें चॅनल क्रिएट करून दिल्लें. ताजें नांव कथे अंगडी म्हणून. हंग हांव मस्त काणी पुरा सांगला. कोण आनी ते विडियो पळयनीत की ते चॅनल सबस्क्रायब करून घेनीत की दयकोन सबस्क्रायब करून सपोर्ट कराती. मिगेल एक अनिसिके असील म्हळ्यारी वज्जुचक ಟೈಮ್ ನಾತಿಲ್ ಪೂರ ಕಾಣಿ ಐಕುವಂತಿ ತಂಕೆಕ ಪುಸ್ತಕ ವಜ್ಜಿಲೆ ಅನುಭವ मेळका म्हणून म्हाका कितलें साध्य की तितलें साहित्यिक दावन हांव कन्नड अंतू काणी सांगता आशिल्ली. जाल्यार ही ते एक नमूने रेडियो ರೀತಿ असील निमित्ती मस्त जनक इश्ट दायनी. तशें जावन तितलें म्हूण म्हाका अभिवृद्धी दायनी. अशी आसतना सुमार जन आमची गलेन तूं एक चॅनल करी, ते चॅनल रीच जाता म्हूण मस्त सलहे दिली ती. जाल्यारय म्हाका हें चॅनल अंतू अभिवृद्धी नातिल निमित्ती अनेक चॅनल कसलें म्हूण हांव अनुत आशिल्ली. सगळ्यांनी अशी सांगचें पळोवन मिगेल पूत मस्त हर्ट केलो. तूं अम्मा आमची गलेन एक चॅनल कोरकतीची हेपंत आमी कार्टून विडियोज घालया म्हूण ताण म्हाका सलहे दिवन हर्ट केलो. तशी ताणेची हें ट्विन क्राफ्ट ॲप यूज करचें पूर्ತಿ म्हाका ताणें शिकोवन दिलें, मिगेल पूत शमंतान. तशी हांव 2023 जनवरींतू आमगेल प्रपंच म्हूण यूट्यूब चॅनल सुरू केलें. आमगेल प्रपंच म्हळ्यार आमगे आमची गेल्ले आचार विचारो, आमगेले दिननित्य वहिवाटो अशी आनी आमगेले परबेचे माहिती, म्हाका कितलें साध्य की तितलें गोत्तसील माहिती शेअर करून घेवका. तशीची चेडवांक काणी, कॉमेडी अशी पूर्ती आसका म्हणचे एक उद्देशारी हांव चॅनल सुरू केल्लें. फस्ट मिगेल मनांत आशिल्लें म्हळ्यार विलन म्हणचे आसचें नज्ज, सगळे खुशखुशेर आसका. ದಿನನಿತ್ಯ ದೈನಂದಿಕ ಜಂಜಾಟಂತೂ लढाई कोप द्वेष असिले आसता. काणींत पूण एक चंद आसका, एक मनाक उल्हास मेळका पळयतलेंक म्हणून हांव विलन कॅरेक्टर आसचें म्हूण लेखलें. जाल्यार काणी एक दोन तीन विडियो करतना एक विलन म्हण आसका तेन्ना काणीक एक चंदा येता म्हूण म्हाका मन आयलें. तशें जावन प्रति एक मनशालांत एक एक विकनेस म्हूण आसता. एकल्यांक जेवणा वयर इंट्रस्ट, एकल्यांक हांव छंदी म्हणू आनी ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ आमगेले होड घराणें म्हूण कोच्चोन घेवचें, अशें पुरो एक एक विकनेस आसता. तशी तेचे कॅरेक्टर केल्यार कशी म्हणून सुनमाई मस्त खावची इंट्रस्ट आशिल्ली, गायना पद सांगतली, सुगंधी मस्त फुटकाई, अशी पुरा एक पात्रवर्ग सृष्टी केल्लें. आनी स्फूर्तिदायक पात्र जावन होळेमा, वनमाला, तुळसी, कस्तुरी अशी पुरा केल्लें. मागीर अशी दिसलें बरी इतलें आसल्यार पावना, एक विलन आसका म्हूण लेखून सावित्रक्का, सुब्राय मामू आनी पौर्णिमा गासिप आनी करतली, अशी पुर्ती पात्रवर्ग सृष्टी केल्लें. इतले पात्रवर्ग हांव कसले सृष्टी केले म्हळ्यार दिवसाक दोनी तीन विडियो घालका म्हणचे मिगेले एक अभिप्राय आशिल्ले. जाल्यार येता येताची प्रोत्साहित की मस्त उणी मेळटा आशिल्ली म्हाका. एक कडेन तो निराशे दवचे सूर जाल्ले. तुमी मस्त जनान विडियो पळयला जाल्यार म्हाका मस्त लायक्स कमेंट्स येनी. मस्त कमेंट घालतले, निरंतर जावन कमेंट घालतले म्हळ्यार रेखा नायक ही मिगेल cousin. Thank you so much ರೇಖಕ್ಕ. आनी मोनिका पोಕ್ಲೆ हन्निवरे म्हाका तत्तवळी कमेंट्स घालता ती. हंगेल कमेंट निमित्ती कितले कीप ಅಂತ हांवें काणींतू बदलावणे केलेलें आसा. तशीची मस्त जनान कमेंट घाला म्हळ्यार मस्त अप्रूप जावचे निमित्ती तांगेलें नांव आतां हे क्षणाक म्हाका उडगासा येताना क्षमे निमगिता तांकां. आनी प्रत्यक्ष जावन परोक्ष जावन सपोर्ट केलेले तुमकां सगळ्यांकय धन्यवाद सांगता हांव. जाल्यार दीस वता वता प्रोत्साह उणी जाता आसा. अशें म्हणून आमी कार्ड करयलें. हांव खंय खंय पुरती वतकी थंय पुरा जनांक रिक्वेस्ट करून मिगेले अशी दोन चॅनल आसा, यूट्यूब चॅनल आसा, सबस्क्रायब कराती, सपोर्ट कराती म्हूण कार्ड दिल्लें. जाल्यार तसल कसलें एक स्पंदने प्रतिक्रिया म्हाका मेळ्ळी, प्रोत्साह मेळ मेळनी. तशी जावन म्हाका दिसता दिसता हांव करचे प्रयत्न व्यर्थ जाता असो म्हण दिसता येईल म्हाका. आनी हें न्हय अशी म्हळ्यार म्हाका काणी न्हय अशी क्रोशेट करचे हव्यासय आसा. हांव स्वेटर, शाल, बॅग हे पुर्ती करतास, ताजे एक बिझनेस करचे तयारी करता आसा. पूर्ण प्रमाणार करतरी खंडीत विडियो करून तुमगेल्याक शेअर करून घेता हांव. ताकाय तुमगेले सपोर्ट दावका म्हण हांव विनंती करून घेता. तशी म्हाका थंय मिगेल प्रयत्न हांगा घालया, क्रोशेटा वयर घालया म्हणचे एक अभिप्राय येता आसा. आतां तुमगेले सगळ्या लागीं एक विनंती करून घेता आसा, कसन म्हळ्यार आतां आमगेल प्रपंचांत कसन काणी घालतास की हांव, म्हळ्यार दिननित्याची काणी हे अशी आसा की अथवा हे काणीक एक तार्किक अंत्य दिवन नवेचे काणी सूर करची की, म्हळ्यार वाराक एक दोन अशी विंगड विंगड काणी घालची की, तशी तुमकां कशी दिसता म्हूण दय करून अभिप्राय तुमगेले अनिसिके अभिप्राय दय करून म्हाका कमेंट्सान तिळसी येती. तुमगेले कमेंट्स वजितान मस्त स्फूर्ती मेळटा. दय करून सपोर्ट करात. तुमकां खंयचे नमूने काणी इष्ट जात म्हणून दयकोन कमेंट्सान तिळसी येती. तुमगेले अनिसिके अभिप्राय कमेंट्स ಮೂಲಕ ತಿಳಿಸುನು म्हाका प्रोत्साह दिता ती म्हूण हांव एक भरवसे दवरता आसा. इतले वेळो मिगेले विडियो पळयल्ले तुमकां सगळ्यांकय धन्यवाद.